नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. सुदारीत जीएसटीचो लाव सर्वसामान्यांक खूब बऱ्या पद्दतीन जातलो असो विश्वास भाजपाचे राष्ट्रीय म्हणयारे तुहीन सिन्हा हांणी आयज पत्रकार परिशदेंत उक्तायलो. गोंय हें संवसारभर फामाद आशिल्लें नामनेचें पर्यटन स्थळ सन, सँड अँड सी सयत गोंयान एडव्हेंचर वेलनेस तशेंच खाणा जेवणाचें केंद्र जावपाची तांक आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हटलां. सरकारी अधिकाऱ्यांक तांचें काम आनी कर्तव्य योग्य तरेन करपाक सोंपें जावचें म्हूण मार्गदर्शक तत्वां लागू करपाची गरज उदका स्त्रोत मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर हांणी उक्तायला. आनी गोंय क्रिकेट संघटनेचे आयज जाल्ले वेंचणुकेंत चेतन देसाय हांच्या पॅनलान परिवर्तन गटाक हारयले आनी ही वेंचणूक जिखली. पुराय खबरो. सुदारीत जीएसटीचो लाव सर्वसामान्यांक खूब बऱ्या पद्दतीन जातलो असो विश्वास भाजपाचे राष्ट्रीय म्हणयारे तुहीन सिन्हा हांणी आयज उक्तायलो. ते पणजे भाजप कार्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार उलयताले. जीएसटींतल्यान आयिल्ल्या येणावळींतल्यान बऱ्यो साधन सुविधा भाजपाचे सरकार नागरिकांक दिवंक शकता अशें तांणी म्हटलां. 2017 वर्सा जेन्ना जीएसटी लागू केल्ली त्या वेळार देशभरांत 65 लाख नोंदणीकृत जीएसटी अकावंट्स आसले जाल्यार तातूंतले 7 लाख कोटी रुपया येणावळ सरकाराक येताली. आतां हो आंकडो वाडला. लेखी नोंदी प्रमाण सद्याक 1,51 लाख नोंदणीकृत जीएसटी अकावंट्स आसात जाल्यार तातूंतल्यान 22 लाख कोटी रुपया इतली येणावळ मेळटा अशें तांणी म्हटलां. ह्या वेळार गोंय प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नाईक तशेंच आमदार दाजी साळकार, भाजपाचे फुडारी सिद्धार्थ कुंकळेकर हाजीर आशिल्ले. शुरुआत के समय केवल 65 लाख रजिस्टर्ड अकाउंट्स थे जीएसटी. कुल रेवेन्यू जीएसटी के द्वारा उस समय पूरे साल का 7 लाख करोड़, 8 वर्षों में बढ़कर 1,51 लाख रजिस्टर्ड जीएसटी अकाउंट्स हैं. 22 लाख करोड़ जो है जीएसटी रेवेन्यूज आते हैं सरकारों को, जो केंद्र सरकार और अन्य विभिन्न राज्य सरकारों में वितरित होते हैं. गोंय हें संवसारभर फामाद आशिल्लें नामनेचें पर्यटन थळ सन, सँड अँड सी सयत गोंयान एडव्हेंचर वेलनेस तशेंच खाणा जेवणाचें केंद्र जावपाची तांक आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हटलां. The Restaurant Association of India is owning the summit here as far as their 4th edition goes. Whole sum up of lakhs of restaurants coming together and tanche summit hanga jawa is a food for thought that we are actually not only promoting conventions but through these conventions lot of food for thought will happen in this type of summits which will allow us to be the true culinary capital of the country. ते गोंयान नॅशनल रेस्टॉरंट असोसिएशन ऑफ इंडिया वतीन पणजे आयोजीत खासा परिशदे वेळार मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार संघटनेचे अध्यक्ष सागर दर्यानी तशेंच पणजी महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरात तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आयज आनी फाल्यां ही परिशद चलतली. ह्या परिशदेन हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रींतल्या सुमार 1,500 प्रतिनिधींनी वांटो घेतला जाल्यार ह्या मळावेले सुमार 60 तज्ञ ह्या वेळार मार्गदर्शन करतले. कलकत्ता, हैदराबाद, चेन्नय उपरांत गोंयान ह्या परिशदेच्या 4थ्या आवृत्तीचें आयोजन केलां. सरकारी अधिकाऱ्यांक तांचें काम आनी कर्तव्य योग्य तरेन करपाक सोंपें जावचें हे खातीर तांच्या कामा खातीर स्पश्ट मार्गदर्शक तत्वां लागू करपाची गरज आसून कामाचो प्राधान्यक्रम, ताची भुमिका वा खासा उद्दिश्टां थारावप अशा गजालींचो मार्गदर्शक तत्वांनी आसपाक जाय अशें उदका स्त्रोत मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. उदका स्त्रोत मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर काल पर्वरी हांगच्या सिंचाई भवनान आयोजीत अभियंता कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. भारतांतले महान अभियंते आनी दूरदर्शी श्री मोक्षगुंडम विश्वेश्वरय्या हांच्या जयंती निमतान हो दीस मनयतात. कार्यावळीक उदका स्त्रोत खात्याचे सचिव श्री सरप्रीत सिंग गिल, खात्याचे मुखेल अभियंता ज्ञानेश्वर सालेलकर, मुख्य अभियंतो अंकुश गांवकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. जहाज बांदणी, दर्यांतले पर्यटन तशेंच थळाव्या नुस्तेमारी समाजाक आदार दिवपा खातीर गोंय सरकार स्टेट मरीटायम बोर्डाची स्थापणूक करतले अशी माहिती न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. मरीटायम्स वाठारांत नोकऱ्यांच्यो संदी आसात ताचो तरणाट्यांनी लाव घेवपाक जाय तशेंच ह्या मंडळाच्या स्थापणुकेचो व्हडा उद्देगाक आनी ल्हान उद्देगाक फायदो जातलो अशें मंत्री फळदेसाय हांणी म्हटलां. सरकार जहाज बांदकामाचो पदवी अभ्यासक्रम सुरू करपाचो यत्न करीत आसा. जहाज बांदकाम परिशद अमृतकाल व्हिजन 2047 कडेन भारताचो जहाज बांदकामाच्या कार्यावळींतले ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले जाल्यार भारत सरकारान नोडल एजन्सी म्हूण नेमिल्ल्या
कोची मेट्रो रेल लिमिटेडच्या तज्ञ पंगडान गोंयान वॉटर मास ट्रान्समिट सिस्टम चालीक लावपा खातीर अभ्यास सुरू केला अशी माहिती मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. गोंय क्रिकेट संघटनेचे आयज जाल्ले वेंचणुकेंत चेतन देसाय हांच्या पॅनलान परिवर्तन गटाक हारयले आनी ही वेंचणूक जिखली. अध्यक्ष पदाचे वेंचणुकेंत चेतन देसाय पॅनलाचे महेश देसाय हांणी परिवर्तन पॅनलाचे महेश कांदोळकर हाका हारयले. चेतन देसाय पॅनलाचे सगळे उमेदवार जैतिवंत थारले. हे वेंचणुकेंत सगळ्या 107 क्लबांच्या प्रतिनिधींनी मतदान केले. अध्यक्ष महेश देसाय, उपाध्यक्ष परेश फडते, सचिव तुळशीदास शेटये, सहसचिव अनंत नायक, भांडारी सय्यद अब्दुल माजीद आनी वांगडी पदाच्या वेंचणुकेंत महेश मेहकी हाका जैत मेळ्ळा. राज्यांतले क्लब तशेंच क्रिकेटी खातीर वावूर करपाक म्हजें प्राधान्य आसतलें अशें नवे अध्यक्ष चेतन देसाय हांणी सांगलें. राज्य सरकारच्या वजन आनी माप खात्यान गिरायक जागृताय करपा खातीर गोवा ग्राम ह्या नेमाळ्याची 5वी आवृत्ती उजवाडायल्या. गिरायक जागृताय, गिरायकाचो आवाज वाडोवप हे केंद्रीय संकल्पने खाला गिरायक चळवळीन मुखार आशिल्ल्या जायत्या जाणांचे लेख गोवा ग्रामाच्या 5व्या आवृत्तीन उजवाडाक आयल्यात. आयच्या काळान गिरायकाक जाय आशिल्लो माल आनी वस्तू सहजपणान मेळटा आनी ताचे खातीर गिरायकाची चड जागृत आनी सादूर रावपाक जाय अशें वजन आनी माप विभागाचे निरीक्षक, नेमाळ्याचे संपादक अरुण पंचवाडकर हांणी गोवा ग्राम ह्या नेमाळ्याच्या संपादकीयांतल्यान सांगला. ह्या नेमाळ्यान गिरायकाच्या समस्या जापो दिल्यात आनी गिरायकांक मार्गदर्शन करून राज्यान गिरायक जागृताय घडोवपाचें काम सुरू आसा. पशुपालन आनी पशुवैजकी सेवा खात्यान पणजेच्या मिशन रॅबीजच्या जोडपालवान संवसारीक रॅबीज दिसा निमतान जागृताय मोहीम आंखल्या. रॅली, उलोवप, पॅम्पलेट वांटप, रॅबीज विशीं म्हायती उजवाडावप, वेगवेगळ्या थळाव्या संस्थांनी, माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी सुण्यांच्या चावपा विशीं म्हायती उजवाडावप, माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी भौसाक विद्यार्थ्यांक सुण्याच्या वागणुके विशीं शिक्षण दिवपाची येवजण आंखल्या. ही मोहीम दक्षिण गोंयच्या 4 तालुक्यांनी म्हळ्यार साश्टी, सांगे, केपें आनी मुरगांवां 28 सप्टेंबर 2025 सावन सुरू जातली. तशेंच ह्या 4 तालुक्यांनी संवसारीक रॅबीज दिसा सावन म्हळ्यार 28 सप्टेंबर सावन सुरू जावन 6 म्हयने चलतली. मडगांवचो राजा म्हणून फामाद आशिल्ल्या दावल्ली हांगच्या श्री समर्थगड देवळांतल्या 21 दिसाच्या गणपतीचें आयज विसर्जन जावपाचें आसून सध्या ही विसर्जन मिरवणूक चालू आसा. ह्या मिरवणुकेन हजारांनी भावीक व्हडा उमेदीन आस्पावीत जाल्यात. आज दनपारां श्री समर्थ मंदिरा कडल्यान ही मिरवणूक सुरू जाली. मडगांव बाजाराक फेरो मारून ही मिरवणूक दामबाब तळेर येतली. राती उसरां हे तळयेन गणपतीचें विसर्जन जातलें. खेळान जगन्नाथपुरी ओडिसा हांगा हालींच जाल्ल्या दुसऱ्या राष्ट्रीय वरिश्ठ T10 टेनिस बॉल क्रिकेट अजिंक्यपद सर्तींत गोंय बायलां पंगडान कांस्य पदक जिखला. श्री जगन्नाथ दर्शन चॅरिटेबल ट्रस्टान भारतीय T10 टेनिस बॉल क्रिकेट संघटनेच्या जोडपालवांनी सर्त घडोवन हाडिल्ली. तिसऱ्या पदा खातीर जाल्ल्या खेळांत गोंय पंगडान उत्तर प्रदेश बायलां पंगडाचेर 8 गड्यांनी जैत जोडलें. हवामान. राज्यांत फाटले कांय दीस विसव घेतिल्ल्या पावसान परतून हाजिरी लायल्या. फाटल्या 24 वरांत सांगे सगळ्यांत चड 56.6 मिलीमीटर जाल्यार सगळ्यांत उणो 4.8 मिलीमीटर पावस दाबोळे नोंद जाला. आयज पणजे चडांत चड तापमान 28.7 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. मुरगांवां चडांत चड तापमान 27.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. सुदारीत जीएसटीचो लाव सर्वसामान्यांक खूब बऱ्या पद्दतीन जातलो असो विश्वास भाजपाचे राष्ट्रीय म्हणयारे तुहीन सिन्हा हांणी आयज पत्रकार परिशदेंत उक्तायलो. गोंय हें संवसारभर फामाद आशिल्लें नामनेचें पर्यटन थळ. सन, सँड
आनी सी सयत गोंयान एडव्हेंचर वेलनेस तशेंच खाणा जेवणाचें केंद्र जावपाची तांक आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हटलां. सरकारी अधिकाऱ्यांक ताचें काम आनी कर्तव्य योग्य तरेन करपाक सोंपें जावचें म्हूण मार्गदर्शक तत्वां लागू करपाची गरज उदका स्त्रोत मंत्री सी सुभाष शिरोडकर हांणी उक्तायला. आनी गोंय क्रिकेट संघटणेचे आयज जाल्ले वेंचणुकेंत चेतन देसाय हांच्या पॅनलान परिवर्तन गटाक हारयले आनी ही वेंचणूक जिखली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7 जावन 25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.